नमस्कार. आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता आमच्या गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियन तर्फे आनी आमच्या हेजेर बसल्या आमचे वायस प्रेसिडेंट आसा उमेश गडेकर, उमेश धारवाडकर, ट्रेजरर अमोल नावेलकार, आमचो स्पोकपर्सन जितेश कामत, सेक्रेटरी संदेश पोटनीस, दयानंद सावंत आनी दिनेश नागेशकार. आयज सांगपाचें म्हणल्यार आमी कॉन्ट्रॅक्टर गोवा कॉन्ट्रॅक्टर्स युनियन तर्फे आमी कमिटी मेंबर 29 एप्रिलार सीएमाक मेळिल्ले आनी आमचे जे पॉयंट्स आहा कॉन्ट्रॅक्टराचे पॉयंट्स आमी डे टू डे प्रॉब्लम जे सॉल्व करता ते पॉयंट्स आमी एक मेमोरेंडम घेवन सीएमाक मेळ्ळे आनी सीएमान बऱ्या तर्फे आमचे आयकोन घेवन सगळे पॉयंट आमचे मान्य केल्ले आनी आमकां सांगलेलें की एक 4-5 दिसांनी आपूण आमच्या कमिटी मेंबराक घेवन पीसीयू बरोबर बसून आमचे जे पॉयंट्स आहा ते डिस्कशन करतलो म्हणून. मागीर काही कारणा खातीर सीएम बिजी जालो आनी आमकां बी कॉन्ट्रॅक्टरांक ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटा कडेन रावन आमची जी कामां आसा ती करून घेवपाक जाय. आनी फाटल्या दिसांनी एक 2-3 दिसां पयलीं सीएमान आमचो जो मेन पॉयंट आशिल्लो कॉन्ट्रॅक्टरांचो 20% बिलो जे काम जे मारताले ते काडून उडोवपाक, ते व्हडलें काम आमच्या सीएमान एक पॉयंट आमचो केल्लो आसा आनी हांव प्रेसिडेंट गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियनाचो म्हाज्या कमिटी मेंबर तर्फे हांव ताका एक धन्यवाद दिता आनी थँक्यू म्हणटा. आनी आमची जी बाकीची पॉयंट्स आहात तेजेर लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन तेय पॉयंट्स आमचे अशेंच जशें आमचो एक पॉयंट जो तेणी सर्क्युलर काडून जो आमचो पॉयंट मान्य केला तो बाकीचे पॉयंट्स तेणी मनार घेवचे बेगींतल्या बेगीन. आनी हेज्या बद्दल डिटेल जे आहा तो आमचो स्पोकपर्सन जितेश कामत तुमचे कडेन उलयता. सगळ्या पत्रकार बांधवांक गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियन तर्फे हांव स्वागत करता. आतां जशें आमचे बाब प्रेसिडेंट सुनील सिग्नापूरकार हाणें सांगिल्लें की मातशें ताका हें करून सो आमचे प्रेसिडेंट बाब सुनील सिग्नापूरकार हाणें जशें सांगलां तशें आमी डेलिगेशन घेवन गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियनाचे चीफ मिनिस्टर जो PWD मिनिस्टरूय आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तांचे कडेन आमी तांकां वचून मेळिल्ले आनी आमचे जे डिमांड्स आसा कित्याक हाज्या पयलीं आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर बाब उत्तम पार्सेकार हाकाय मेळिल्ले आनी ताजे कडेन आमी डिमांड आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांचे दवरिल्ले आनी तांणी ताज्यातले खुबशे डिमांड जे आसा तांकां जे शक्य जाता ते तांणी फुलफील केल्ले आसा आनी जे उरिल्ले जे गव्हर्मेंट लेवलार आशिल्ले ते आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी वचून डिटेल एक्सप्लेन केले आनी एक ऐतिहासीक पावल एक हिस्टॉरिकल स्टेप हे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी PWD मिनिस्टर जे खातें ताजे कडेन आसा हाणें घेतिल्लें आसा आनी आमी युनियना तर्फे तांकां तांचें अभिनंदनूय करता अशें ऐतिहासीक पावल उखल्ल्या बद्दल. आनी आमी तांकां तांचे आभारूय मानता. आमी पर्सनली वचून तांचे आभार मानतले पूण हे एक पब्लिकली आमी तुमच्या थ्रू तांचे आभार मानूंक सोदता. हे जे सर्क्युलर आसा कित्याक खुबश्या गोंयकारांकूय कळूंक जाय हे फक्त कॉन्ट्रॅक्टरा पुरते मर्यादीत नाशिल्लें तर हे जे टॅक्स पेयर्स आसा गव्हर्मेंट एक्सचेकर जे आमी म्हणटा ताका लॉस जाय सारकें हें सर्क्युलर आशिल्लें. हे 2001 पासून चालू आसा आनी मदीं 2005 हे फाटीं घेतिल्ले पूण 2007 परत ते सर्क्युलर लागू केले. एक्चुअली दीस सर्क्युलर इटसेल्फ इज इलिगल आनी हे हांव तुमकां एक सांगता. हातून स्वता जो तेन्नाचो सेक्रेटरी विजिलन्स आशिल्लो ताणें स्वता नोटिंग्सान बरयलां की कशा तरेन हें इलिगल तें. तरी आसतना हें सर्क्युलर कित्येक वर्सां चालू आशिल्लें. जवळ जवळ 17 वर्सांनी खंयच्या तरी मिनिस्टरान डेरिंग केलें, धाडस दाखयलें हें सर्क्युलर फाटीं घेवपाचें आनी ताका लागून आमी हाका ऐतिहासीक निर्णय मुख्यमंत्र्याचो म्हणटा. कारण हे जे सर्क्युलर्स अशें फाटीं घेतला जें घेतला 26/5/2025 आतां ते फाटीं घेतिल्ले आसा.
आतां टेंडर प्रोसेसिंगान कितें जातालें, जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर प्रोसेसिंगान पार्टिसिपेट करताले तेन्ना एक ताणें स्लॅब केल्लो. टेंडर म्हणजे कितें की कमीत कमी जितले वचूंक मेळटा आनी जितलो फायदो गव्हर्मेंटाक जाता तितलो गव्हर्मेंटाक मेळूंक जाय, म्हणजे लोकांचे पयशे वेस्ट जावंक जायना म्हणून हें टेंडर प्रोसेसिंग आसता. एनी टायप ऑफ टेंडर इज फ्लोटेड की बाबा ताजो फायदो गव्हर्मेंटाक जावंक जाय आनी लोकांचे पयशे वाट लागचे न्ही, ताज्या खातीर ते टेंडरींग सिस्टम केल्ली आसा. आनी टेंडरान असो प्रोसेस आसता की तुका जाय तशी तूं लो म्हणजे एक एस्टिमेटेड कॉस्ट आसता गव्हर्मेंटाची. सपोज 10 लाख कॉस्ट आसा गव्हर्मेंटाची एका कामाची, जाल्यार जर कॉन्ट्रॅक्टराक फिजिबल दिसता की ताका फायदो जाता पूण तो तें काम 8 लाखान करूंक शकता, जाल्यार ताका ती मुभा आसूंक जाय 8 लाखान करपाची, 7 लाखान करपाची, आनी वयलो जो 2-3 लाख फायदो आसा तो गव्हर्मेंटाक मेळटा. हे एक एग्जाम्पल हांव सांगता. पूण आतां कितें जातालें, तेजे सकयल येवपाची लिमीट आशिल्ली, जे सकयल बिलो आमी म्हणटा, बिलो वचपाची जी लिमीट आशिल्ली ती गव्हर्मेंटान 20% सेट केल्ली, 20% सकयल येवंक मेळना. म्हणून हाका लागून जातालें अशें की कॉन्ट्रॅक्टर जर सकयल कोण बिलो येता जाल्यार सगळ्यांक 20%र येवचें पडटालें, आनी ते आयिल्ल्या कारणान फेवरेटिजम वाडप. म्हणजे 20% येतकच तो अधिकार मागीर कोणाक वतालो, एक तर कन्सर्न ईक वतालो, एक्झिक्युटीव इंजिनियर, आनी ताज्या वयर मागीर बाकीचो मिनिस्टर आसा ताका वतालो. आनी मिनिस्टर किंवा हो डिसायड करतालो की कोणाक काम मेळचें. आनी हातून कितें जातालें की फेवरेटिजमूय वाडटाली आनी करप्शनाकूय चान्स मेळटालो. आनी अशी सिस्टम म्हणजे जातून करप्शन वाडटालें, जातून फेवरेटिजम जातालें, अशी सिस्टम PWD मिनिस्टरान बंद करप टू एलिमिनेट करप्शन. दीस इज अ स्टेप टू एलिमिनेट करप्शन. म्हणून हे सारको आमी ऐतिहासीक निर्णय हाज्या खातीर म्हणटा. हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता की तेन्नाचो जो सेक्रेटरी आशिल्लो विजिलन्स, म्हणजे 2005ची गजाली, 27 जुलय 2005, आनी तेन्ना सेक्रेटरी आशिल्लो अश्वनी कुमार, हो सेक्रेटरी आशिल्लो विजिलन्स. ताणें हे वर्शी फूल व्हडले फायंडिंग्स बरयला, पूण तातूंतले हांवें हायलायट केल्या ते वाचून दाखयता. ताणें बरयलां की द फिनान्शियल propriety demands that money should be spent carefully as if it is personal expenditure. म्हणजे तो म्हणटा स्वताच्या बोल्सांतले पयशे आशिल्ल्या सारके गव्हर्मेंट पयशे खर्च करूंक जाय, आनी हे कोणूच अमान्य करूंक शकना. कित्याक जे गव्हर्मेंट पयशे आसा ते गव्हर्मेंटान लोकांचे जे पयशे आसा ते स्वताच्या पॉकेटांतले जशे खर्च करतात त्या पद्दतीन करूंक जाय अशें ताणें पयलोच बरयला. आनी बरयला इट इज हायली इलॉजिकल टू put a floor limit below which the tenders cannot be allowed to go. म्हणजे तो हांव म्हणटा तें ताणें बरयलां की इलॉजिकल जाता तें की फ्लोर लिमीट दवरप ताका की 20%च तूं सकयल वचूंक शकता. दीस लिमीट कॅनॉट बी पूट. ताणें बरयलां सो दीस इज वर्किंग अगेन्स्ट पब्लीक एक्सचेकर. It is in interest of the government that there is a competition among suppliers and prices come down to the level as low as possible in the open market situation. म्हणजे तो म्हणटा की जितले लो वचूंक शकता एक कॉन्ट्रॅक्टर तितले तांकां वचूनी. एक फेर कॉम्पिटिशन जावंक जाय. कित्याक 20% समज भार घालत जाल्यार थंय कॉम्पिटिशन जायना. थंय कोण फेवरेट जे कोणाचे आसा, खंयचे MLAचे आसत, खंयच्या मिनिस्टरांचे आसत किंवा खंयचे इंजिनियराचे फेवरेट आसत, तांकां थंय प्रोत्साहन मेळटा, तांकां सगळीं कामां मेळटा आनी ते फक्त 20%च बिलो करता आनी आपूण कामां घेता. ताज्या सकयल जर कोण करपी आसा ताका घेवंक मेळना किंवा हाज्या खातीर कामाचेरूय परिणाम जाता. दुसरें ताणें बरयलां देर इज नो सच प्रॅक्टीस. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ताणें बरयलां देर इज नो सच प्रॅक्टीस इन CPWD म्हणजे सेंट्रल PWD मॅन्युअल जो आसता, जो लॉ आसा, जो एक्ट आसा, ताज्या प्रमाणे अशें म्हणटा तो खंयच ना त्या कायद्यान की हें करूंक मेळटा. एंड इट इज इनोवेशन म्हणटा तो. म्हणजे तुमी लक्षांत घेया तो कितें म्हणटा. इट इज इनोवेशन डन इन PWD ऑफ गोवा म्हणटा. म्हणजे एक जादू केल्ल्या भशेन म्हणटा. नवीन एक पराक्रम PWDन केला की जे CPWDन खंयच ना म्हणिल्ले ते हांगा केल्ले आसा. इनोवेशन डन इन PWD ऑफ गोवा टू क्रिएट अ कुशन फॉर करप्शन.